बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. मोगाच्या भाव भयणांनो, सगल्यांक माई मोगाचो येवकार ह्या पवित्र जाग्यार आनी देव मोगान आनी कुरपीन बोललो दीस तुमकां हांव दितां. देवाक दिनवासूंक ताची स्तुती करूंक सदांच आमी आनी सगळे सुवातेर आमी तयार आसूंक जाय. फकत सुखांतूच न्हय पूण दुखांतूय आमी देवाक दिनवासूंक फावो. कित्याक जें कितें आमचेर येता, सूख जावं दूख, तें आमच्या बऱ्याकूच येता म्हूण आमी मानून घेवंक जाय. तर ह्या वेळार सगळे आमचे हुस्के देवाक उबारुया आनी ताची वाखाणी करूंक सगल्या काळजान आनी मनान तयार जावुया. सोम्या जेसू, आमी सगलीं तुजी मोगाचीं आनी आपुरबायेचीं भुरगीं हे वेळार तुका दिनवासूंक तुजी स्तुती करूंक आमी सगलीं ह्या पवित्र देव मंदिरान एकठांय जाल्या. आयच्या दिसा पासत हे वेळा खातीर आमी तुका दिनवासता. तूं आमचे मदीं हाजीर आसाय म्हूण आमी सोत मानता. भावार्थाचे दोळे आमकां दी सायबा, तुका पळोवंक आनी भोगूंक. आमच्या जिवितान कश्टां दुखान तूं आमकां सांगात करताय. आमचो भार आपणाच्या भुजार घेताय. आमचे पासत तूं रडटाय. तुजो मोग आमकां दिताय. मातेवाचें शिव वर्तमान 28 आमकां अशें मेळटा. सगलीं तुमी कश्ट करतात आनी व्हड भार घेवन आसात ती म्हजीशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर सोम्या, तुजे भाशेन ल्हानवीक आनी शांत काळजाची आमकां कर. हेच ल्हानविकायेन हे वेळार आमची मान बागोवन सोम्याक आमी नमस्कार करुया. सगलीं आमी देवाक मानवलोलीं जावंक सोदतात वो प्रयत्न करतात आनी जायते फावट तशें घडना. आमी निराशी जाता आनी देवासून अदीक पयस वेता. सदांच आमी देवाक लागीं आसूंक जाय. देवाचो आदार आनी आशिर्वाद आमी मागण्यांतल्यान मागूंक जाय. आमच्यो गरजो देवाक थाव्यो आसात खऱ्यो आनी जायते फावट
आमी मागिनासतनाय बी तो आमकां फावो त्यो दिता. पूण आपणा लागीं मागतात तांकां दिवंक ताका ओदीक खुशालकाय भोगता. मोगाच्या न्हू, चडशीं आमी सगल्या वेळार फकत देवा लागीं मागता, पूण देवाक दिनवासूंक आमी विसरता. आमी देवा लागीं मागूंक जाय, पूण तेच बरोबर ताका दिनवासूंकूय जाय. आमची दिनवासनेची ताका गरज ना खरी, तरी आसतना आमी ताका दिनवासूंक जाय. ताची मोहिमा गावूंक जाय, कित्याक हेच दिनवासनेंतल्यान आमचे संबंद देवा लागीं ओदीक गोड जावंक पावता. आनी हें की गरजेचें. सगल्या आमच्या ल्हान व्हड पातकांचें आमी दूख दवरूंक जाय. देवा लागीं बोगसणें मागूंक जाय. आमचो देव मोगाचो देव, तो आमकां केन्नाच फाट वळचो ना. कितलीं व्हड पातकी जाल्यार पासून तो आमकां बोगसूंक सदांच तयार. सदांच ताचे हात उदके आमकां विंगूंक. फकत आमी वय सायबा, हांव चुकलो, म्हाका बोगूस म्हणपाची गरज आसा. केन्ना तो आमकां रित्या हातांनी परतून धाडचो ना. सदांच तो आमकां बोगसणें दिवंक, आमचेर आपली कृपा ओतूंक आयतो आसता. आमचीं दुकां तो पुसता. बऱ्या बऱ्या देण्यांनी आमकां तो भरता. पूण जायते फावटी आमी आमच्या संवसारांत गुल जाल्लीं आसात आनी देवाक विसरता. तर ह्या वेळार सगल्या आमच्या पातकांचें बोगसणें देवा लागीं मागुया. गीत गावुया, आय फो दयाल देवा. Dayal Deva Kagludicha Bogus Baba Mogacha Bapui Mono Advonaga Burgyang Tuja Sonaka Jesu Angkaklud Magda Ditoloy Mon Patiedam Sulmoja Pakakondardam Ai Chandi Sugli Sandam Jesu Angkaklud Magda Ditoloy Mon Patiedam Sulmoja Pakakondardam Ai Chandi Sugli
Patka khatir makafawo usokuti sasnaso kushvolvole em gonache sodan soltea ujace Yesu angkat lut makta ditoloi mun patieta sur moja pat kondarta ai chanti sugli sandang. सोम्या जेजू आयच्या दिसा पासत आमी तुका दिनवासतां आनी आर्गां दितां सगले सृश्टी पासत आमी तुका वाकांतां सगल्या वेळार आनी सगले सुवातेर तूं आमची राखण करताय देखून तुका आमचे दिनवास उदका पासत वाऱ्या पासत मोलबा आनी दोतोरी पासत सुर्या चोंदरी आनी नखेत्रां पासत आमी तुका दिनवासतां बापा सगल्या मुनिस्कुलां पासत झाडां पेडां आनी दोंगरा पासत सगले मोनजाती आनी मासले खातीर तुका आमी दिनवासतां बापा सदांच तुजी स्तुती करूंक तूं आमकां शिकय तुजें किर्तन गावूंक तूं आमकां जागय गीत गावया E14 व्हडत्या देवाक व्हडत्या देवा वखाणुया मोगाल बापा दिनवासुया पातकी भुरग्यांक सोडून काडली जेजू सोवे जिवी केली जिव्या देवा वाकांता सगल्या काळसा दिनवास जिव्या देवा वाकांता सगल्या काळसा दिनवास सूर्याचेजू उदयून आयलो ताचो प्रकाश आमचेर फाकलो ताच्या नांवान एकठांय जावया आमची मोदें जेजू घेवया जिव्या देवा वाकांता सगल्या काळसा दिनवास जिव्या देवा वाकांता सगल्या काळसा दिनवास पवित्र आत्मो आमची देवलो काळसान आमच्या रिगून रावलो सुंदर शांती ताची देणी खाली काय
आमी घेवची जिव्या देवाक वाकांता सगळ्या कासा दिन वास्ता जिव्या देवाक वाकांता सगळ्या कासा दिन वास्ता त्रिक देवा भुक्ती पोहना तोकली बागून गायात नोमान निरोधुरी सर्वेश्वरा हुयगो मुयमा ससना सहस्ना जिव्या देवा वाकांता सगळ्या कासा दिन वास्ता जिव्या देवा वाकांता सगळ्या कासा दिन वास्ता हे वेळार देवाची उतर आयकूंक सगळीं आमी तयार जावया. लुकाचें शुभ वर्तमान 22 वळी 6 ते 11. दुसऱ्या एका सोनवारा दिसा तो देवस्थानान वचून शिकवण दितालो आनी उजव्या हाताक आर जाल्लो एकलो मनीस थंय आसलो. जेजूचो गुन्यांव कोचे खातीर सोनवारा दिसा त्या मनशाक बरो करीत काय म्हूण धर्मशास्त्री आनी फारिझेव जेजूक तेलून पळयताले. तांच्यो चिंतना वळखून हाताक आर जाल्ल्याक ताणें म्हळें, उठ आनी मोदेकात यो, उबो राव. तो उठलो आनी उबो रावलो. आनी जेजून तांकां म्हळें, सोनवारा दिसा कितें करूं येता, बरें काय वायट, जीव वाचोवंक येता वो काडूं येता, हें हांव तुमचे लागीं विचारतां. तेन्ना तांचेर सगल्यांचेर नदर भोंवडावन ताणें त्या मनशाक म्हळें, तुजो हात सोड. ताणें तशें केलें आनी आदले भाशेन ताचो हात सारको जालो. पूण तांचो राग एकदम चडलो आनी जेजूक कितें करचें तें ते एकामेका लागीं विचारूंक लागले. देवाचें उतर हें. देवाची व्हड उपकार. देवाच्या उतराचेर नियाल करुया. जायत्या भासांनी आनी जायते तरेन देव आमच्या आदाराक येता. खूद न्हय पूण कोणाच्याय वरवीं. तरी तो आमच्या आकांताच्या वेळार वो आमच्या गरजेच्या वेळार आमकां पावता. हें बेस बरें आमी जाणाव.
आमच्या दिसा दिसपट्टी आमच्या मदलीं जायतीं भाव भयणां ही आपल्या जिवितांत अनुभवतात. लुकाचे शुवर्तमानांत 22:10 अशें म्हणटा. तेन्ना तांचेर सगल्यांचेर नदर भोंवडावन ताणें त्या मनशाक म्हळें, तुजो हात सोड. आनी ताणें सोडलो आनी आदले भाशेन तो सारको जालो. जेजून एकाच उतरान त्या मनशाक बरो केलो. तरी आसतना जायतीं जाण ताचेर दुबावले. ताचे सोरशिल्ले कोडसुरून गेले. जायते तरेन जेजून सोबार लोकांक बरें केलें. खूब लोक आपआपली पिडा घेवन जेजूशी येतालो आनी बरो जावन वेतालो. अशें कितें आमकां लुकाच्या शुवर्तमानांत 22:12-18 अशें मेळटा. एका गांवांत भितर सरच्या वेळार कोड फुंटलेले 10 जाण ताका वाटेर मेळ्ळे. ते पयस उबे रावले आनी व्हडल्यान उलो मारून तांणी म्हळें, जेजू, गुरुजी, आमची काकूट कर. ताणें तांकां पळोवन म्हळें, वचात आनी याज्ञिकाक तुमचें आंग दाखोवयात. आनी थंय वेता आसतना ते नितळ जाले. तांतलो एकलो आपूण नितळ जाला म्हूण देखना फुडें देवाक व्हडल्यान वाखाणीत परतून आयलो आनी ताच्या पांयां लागीं सरपटून पडून ताणें ताका आर्गां दिलीं. आनी तो सामरियेंतान आसलो. जेजून ताचे कडेन उलोवन अशें म्हळें, 10 जाण नितळ जाल्यात न्हय, तर हेर 9 जाण खंय आसात? हे पोरक्या मनशा भायर परत येवन देवाची तोखणाय करतलो एकलोय दिसती पडलो ना. जेजून 10 कोडकारांक बरें केलें, पूण एकलोच परत येवन ताणें जेजूक दिनवासलो. हेर 9 जाण खंय गेले काय? अशेंच कितें आमच्याय जिवितांत घडटा. हांवूय ह्या 9 कोरकारांतलो एकलो काय? जोणेकल्यान हाचेर नियाळ करूंक फावो. जायते फावटी आमी हेंच करता. आमकां कितें जाय तें आमी देवा लागीं मागीत रावतात, पूण तें मेळटूच देवाक दिनवासूंक विसरतात. तो सगल्या वेळार आनी सगले परिस्थितीन आमी देवाक आर्गां दिवंक आनी आमी निच्यो करुया. जें आमकां कितें बरें तें आमचो बाप फावो त्या वेळार आमकां दितलो. ताचेर आनी ताच्या मोगाचेर पातयेवन रावुया. गीत गावुया. Q3 आसरो दी देवा.
अस्रोदी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्या सावळी अस्रोदी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्या सावळी तूच म्हजो बोर वासो तुजेर रुजपाक येता दुस्मान वेडो घालता तेन्ना वाटाय म्हाका कारुका अस्रोदी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्या सावळी अस्रोदी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्या सावळी भोव मागता तुज्या नांवान तुजे काकेन घे म्हाका आवय जोशी आपल्या धाकट्या भावा आपल्या एकटाटा अस्रोदी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्या सावळी अस्रोदी देवा लिपोय म्हाका घालून तुज्या पाक्या सावळी हे वेळार कांय आमची मागणी सोर्गीच्या बापाक उबारुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावनी दोनया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. आमच्या पाप साहेबाक बिस्माक आनी पाद्रींक कुडी आत्मेची बरी भलायकी फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब दोनया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी बरे भाशेन वळखून घेवंक आनी आपल्या गांवची आनी देशाची उदरगत करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवाची जानवाय तांकां मागुया. जबाब दोनया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. मागुया आमच्या भुरग्यां आनी तरणाट्यां पासत आपलें शिकप बरे भाशेन करूंक तशेंच आपल्या गांवांत वाड्यांत सगल्या सोवें ल्हानविकायेन आनी खालतेकायेन तांणी वागोवंक पवित्र आत्मेची देणी तांकां मागुया. जबाब दोनया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो.
थोडीं भाव भयण कश्टवतात, थोडीं आपले पिडेक लागून आनी थोडीं आपल्या जाणटे पिरायेक लागून. तर तांकां पेकोणी दिवन बरी भलायकी फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब. दुनिया देवा आयकांचो तालो भक्तीपणान मारता उलो. जी भाव भयण आपल्या जिवितान निराशी जाल्यान वो कसलेय कारणाक लागून तांणी देवाक आपल्या जिवितांतलो पयस केला, देवाचेर तांचो भावार्थ उणो जाला, तसल्या भाव भयणांचो उगडास करून तांकां देवान आपले कृपेचो हात लावन परत आपल्या गोपान ओडून हाडूंक बापाचो आशिर्वाद तांचेर मागुया. जबाब. दुनिया देवा आयकांचो तालो भक्तीपणान मारता उलो. हे संवसारांत अंतरल्यान त्या सोमेस्तांक तांच्या पातकाचें भोगसणें दिवन तांकां सोर्गीच्या सुखान वांटो फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब. दुनिया देवा आयकांचो तालो भक्तीपणान मारता उलो. हे वेळार सोगलीं दिमी घालुया आनी जेजून शिकयल्लें मागणें बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.